आम्ही फ्रांसीस मास्कारेन्हस आसा विके सोसायटी जी क्रेडीट सोसायटी वाड्यां आसा आमचे समोर. जेन्ना शुगर केनाचो इशू जेन्ना रेच तापला ह्या दिसाक, जेन्ना सांगे वाठार जरा बाबू कवळेकरान फाटल्या दिसा बरें स्टेटमेंट केलें की शेतकऱ्यांक जे हीत आसा तांकां धरून आमी सीएमा कडेन मिटींग आपयतले. आनी अशा टायमार जेन्ना काल सीएम तुमकां मेळ्ळा, कितें सीएमाचे बद्दल जे कन्सर्न हे शेतकऱ्यांचे आसा, सद्याची जी परिस्थिती आसा, एक डेडलायन दिल्ली आसा शेतकऱ्यांनी की 21-25 तारीख म्हणल्यार कितें तो स्टँड क्लियर करा. अशा टायमार जेन्ना तुमी काल सीएमाचे अपॉइंटमेंट घेतले, सीएम मेळ्ळा, कितें सीएमान सांगलां? काल आमकां सीएम मेळ्ळो. सीएमान आमकां 5:30 अपॉइंटमेंट दिल्लो. मातशें लेट जालें आनी 6 वरांचेर सीएमान आमकां टायम दिलो आनी आमी थंय मिटींग अटेंड केली सीएमा बरोबर. ते मिटींगे अशें थारलें की सीएमान आमकां विचारलें, तुमी निवेदन दिलां तें आपणें पळयलां आनी तुमी स्ट्रायक करता म्हळ्यार म्हणजे तेजें कारण कितें. आमी सांगलें ताका आमकां 600 रुपया पळय दिवपा उरले, ते फाटले पयशे उरले दिवपाचे, ते पयशे मेळना. आनी दुसरें आमी वेल्यू केल्लो स्टँडींग क्रॉप तेंगे उरलो ऊस मारनासतना तेजे पयशे मेळना. तेणें सांगलें ह्या फुडल्या सामना भितर ते पयशे आपण दीत म्हण. आतां फुडलें कशें करपाचें हो प्रश्न येयलो. तेन्ना फुडलें म्हणटा गेल्या त्या वर्सा आमी लयला फॅक्टरीक ऊस धाडलो. आनी लयला फॅक्टरी धाडून म्हणल्यार आमकां कांय मेळना, कित्याक लयला फॅक्टरीक ऊस दिवप जाता तो 2600नी आनी सरकार आमगे तो ऊस धाडपाक तेका 3-4 हजार खर्च करता. आनी ह्या वर्सा आमची परिस्थिती अशी आहा की आमकां लेबर ना मारपाक. आमी सरकारा कडेन मांडलें की हार्वेस्टींग करूंक ऊस तुमी व्हरचो. सरकार हेजे पयलीं आमी हार्वेस्टिंगा दिल्ले पयशे बुडले, तें हार्वेस्टींग क्रॉप सरकारा तरी शक्य ना आनी ह्या वर्सा आमकांय शेतकऱ्यांकय शक्य ना. तेन्ना ह्या वर्सा स्टँडींग क्रॉपाचे समज पयशे दिता जाल्यार आमगे घेवपाक तयार आहा. तशें आमी हें दिल्लें की ह्या वर्साचे आमकां 3600 करून एग्रीकल्चर एंड डिपार्टमेंटान व्हॅल्यू करून स्टँडींग क्रॉपाचे पयशे दिवचे. ती मागणी आमगे सीएमान मान्य करून घेतल्या आनी आपण एक 8 दिसांनी तुमकां परत आपयता म्हणल्यार मंत्रिमंडळा बैठक आसतली. ते बैठकी आपण हें दवरता आनी तुमकां हें करता म्हणलें. त्याच बरोबर आमी दिल्लें संजीवन समज चलना जाल्यार आमकां 10 वर्सांचें लॉंग कंपेन्सेशन दिवचें की दुसरें पीक घेवपा खातीर ना आमी उशेल दवरतात तें उशेल करपा खातीर वेगवेगळें. आनी सरकारान आमकां तें सांगलां की तुमी दिल तेजेर आमगे विचार करया, वयर सकयल करून तेंय आमगे हें करया आनी तें सगळें करपा खातीर आपण एक तुमकां एक 8 दीस तुमगे टायम घेता आनी 8 दिसांनी आपण मंत्रिमंडळा कडेन सगळें मिटींगेर तें डिस्कस करून आनी तुमकां तें दितलें जाल्यार ती 2 डिपार्टमेंट आहा तें एक डिपार्टमेंट करचें पडटा. हें सगळें करून ताका मातसो टायम लागतलो. आपण तुमकां सांगता म्हणून सांगता. तुम्ही जेन्ना ह्या कन्सर्न जो सीएमा कडेन मागला, बाबू कवळेकाराक आमी हेजे बद्दल विचारलें, तेणें जाल्यार शेतकऱ्यां बरोबर आपूण आसा. आनी अशा टायमार जे शेतकरी संघटना आनी तुमची जे स्टँड आसा, दोनी तुमची एकवट आसा काय कितें डिफरन्शिएट आसा? ना, आमी संघटना म्हणून एकच आहा. आमी जरी वेगवेगळे भागां मिटींग घेतल्यो जाल्यार आमी एक मेंबरच संघटनेचे सगळे कडेन एकठांय एक जाग्यार येवपा ह्या टायमार आमकां मेळनासलें, कोरोना हें आसलेल्यान. तेन्ना आमी वेगवेगळे भागां मिटींग घेतालीं. ते मिटींगेचो सूर कितेंय वेगळो आसल्या पासून आमी संघटना आज एक आसा. आनी काल आमी संघटनेचे सगळे मेंबर थंय आसले, चडांत चड मेंबर आसले. आनी वेगळे आमचें कांय ना, आमी एक क्रुडी विकेस म्हणून फुडाकार घेतलो. कित्याक आमचे कडेन 400-450 मेंबर आसा संस्थेचे आनी गेल्या त्या वर्सा पयशे लेट मेळना आनी आमचे संस्थेचेर कांय परिणाम जालो कित्याक लोकांक आज म्हणल्यार तो पेमेंट मेळना. तें सगळें आमी सीएमा मुखार दवरलें आनी तेजी चर्चा जावन सीएमान आमकां सकारात्मक सगळें उत्तर दिलें. आनी त्या हितून मिटींगेक शेतकी मंत्र्याचो मोठो सहभाग जातलो कित्याक तेणेंच ती अरेंज केल्ली. कित्याक आमी तांकां डेडलायन दिल्ली ना 29 तारखेर आमी रस्त्यार बसता म्हणून. म्हणटा आतां आमकां आश्वासन मेळ्ळां तें जर फुलफील जाता जाल्यार आमच्या रस्त्यार बसपाचो प्रश्न येवपा ना. अनेक मुद्द्यार मुद्दाम विचारता जेन्ना तुमी जो विशय काडला ह्या वर्साचो जो स्टँडींग क्रॉप आसा, पूण गेल्ल्या वर्सा थोड्यांचो जो स्टँडींग क्रॉप आजुनूय फिल्डार आसा. अशी लयला फॅक्टरी बंद जाली आनी अशा टायमार पयशे मेळ्ळे, हेजे बद्दल सीएमान कितें सांगलें तुमकां? ना, तेजें व्हॅल्युएशन करपाक आमीच तेजो पाठपुराव केल्लो. तेजें व्हॅल्युएशन करून तेजे नंतर ते पयशे मेळचे हेजे आमी सतत संपर्कांत रावले. तेन्ना कितें जालें, आमकां जेन्ना चवथी कडेन आमी तांकांय पयशे मेळचे म्हूण डिमांड केल्लो. अशा टायमार ज्या हेजेर एप्रुवल मेळपाचें तो सेक्रेटरी कोरोना जाल्ल्या कारणान तो एक 26 दीस सुमार तो अलगीकरणा गेलो आनी तो ऑफिस अटेंड केलो ना. ताका लागून ही फायल पेंडींग उरली. ती गेल्या त्या विका ताका एप्रुवल मेळ्ळा आनी ह्या फुडल्या विका ते पयशे दितलो अशें आमकां एग्रीकल्चर मिनिस्टरान सांगलां. आनी तोडणेचे पयशे लयला लागून उरले, लयला फॅक्टरी कडच्यान आमकां पेमेंट येवपा आसलो ते तरी आमकां तोडणे पयशे दिता म्हणून सांगलेले. तोय पेमेंट फुडल्या सामना येतले आनी फुडल्या सामना म्हळ्यार पेमेंटा तुमगे आपण क्लियर करता. सीएम जे तुम्ही मांडला गव्हर्मेंटा कडेन, एग्रीकल्चर मिनिस्टरा कडेन, हॅप्पी आसा काय कितें डिफरन्शिएट आसा तुमचे बद्दल आनी तेजे ना, बद्दल? आमी जे दिलां आनी मांडलां, समज संजीवनी समज जायना आमकां वेगळी पिका कडेन डायवर्ट करपा तशें आमकां दिसता जाल्यार आमकां आमी प्रपोजल दिलें तें आमचे विचार करता. तेजेर विचार करता म्हणटा. जर आमकां तें दिलें तें समाधानकार मेळटा आनी सगळे शेतकार थंय आसले तें आमी मान्य करून घेतलां. हे आमी जेन्ना आयज आयतीन मास्कारेन्हस आसा, काल जी सीएमाची भेट जाली, एग्रीकल्चर मिनिस्टर आशिल्लो बाबू आशिल्लो न्ही बाबा. काल, अशा टायमार जे कन्सर्न आसा शेतकऱ्याचे सीएमा कडेन मांडले आनी सीएमान खंय आश्वासन दिलां जे येणाऱ्या काळात जे सीएमान तेच बरोबर आमकां एक सांगलां की
समज कोणी प्रायवेट फॅक्टरी घालता जाल्यार तेकाय आपण जाग दिता आनी तुमी प्रायवेटान जेन्ना ऊस दितले तेजे कडच्यान तुमी पयशे घेवचे. सरकार फक्त आपणालो सहभाग तितलो काडून घेता. फाल्यां तुमी ऊस रोयनाका म्हण तुमकां म्हणना, ऊसय तुमच्या रोवपा जाता. अदर देन ऊस तें दुसरें क्रॉप तुमच्यान घेवपा जाता. हेंय सीएमान थंय स्पश्टीकरण दिलां.